क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भावना आणि बहिणीनं तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक स्वागत. आज आमी सदांकाळाचो सोळो आयतार समरमतांव आनी आयच्या दिसा आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 13वो अध्याय 26 वळीतावन 40 आनी 3 वळी म्हणसर जेजू वपारी मुखांतर लोकांक देवाच्या राजाची खबर कळीत करता. आनी आयच्या दिसा आमकां आसा एक अपुरबायेची वपार आनी ती जावन आसा गोव आनी नेराची वपार. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हूण येती, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी वंपलें, पूण सकट न्हिदोन आसतना ताचो दुस्मन आयलो आनी गोवा मदें नेर वंपून गेलो. गोव आनी नेर आमी जाणाव आमच्या जिवितांत बरें आनी खोटें आसा. ह्या बरें आनी खोट्यांत आमी बरें वाडोवंक जाय, खोटें आमी हुमटून काडूंक जाय. फाटल्या थोड्या दिसांत हांवें रावच्या घराच्या वाठारांत आंगणांत थंयसर झाडां लायिल्लीं आनी ताका उदक घालें. हांवें झाडां लावन उदक घालतस जायतें थंड आयलें, जायतें थंड आनी जायती नेर म्हूण येत आयच्या वांजेला प्रमाणें. आनी ती नेर हांवें हुमटून काडली, पूण हुमटून काडून 2-3 दिसां उपरांत परत्यान ती वाडोंक सुरू जाली. आनी त्या देखून हांवें कितें चिंतलें, ही नेर फकत थंड फकत काडल्यार उपयोग ना, ताच्या मुळां समेतच काडीचें म्हणून. आनी हें काडूंक मस्त कश्ट लागले. कित्याक म्हणून सांगल्यार एक हप्तो हांवें काम केलें, आशिल्लीं सगळीं फाळां हुमटून काडलीं. आनी आतां पळयता आसतना तितलीं फाळां, ती थंडाची फाळां दिसनात आनी झाडां बरीं वाडोन आयल्यात. टॉमेटोची झाडां पळोवंक अपुरबाय दिसतात. आनी हांगासर कॅनडांत आमी ह्या गिमशिल्ल्या दिसांनी म्हूण येत आमी झाडां लायता आनी प्रत्येक जावन टॉमेटो आनी मिरसांग, मागीर तशेंच आलें हें पुरो लायता. कित्याक हांगासर ती एक सवय, थोडीं फुलांची झाडां लायतात. पूण ह्या फुलां झाडां मदें आनी तशेंच टॉमेटो आनी जायत्या रांदवेच्या मदें जायतें थंड आनी जायतें नेर येता. आनी ह्या वापारी प्रमाणें आमी जाणाव ह्या धनियाचे साकोर येवन सांगतात, धनिया तुवें बरें मात्र वंपल्लें न्ही गे, गोव मात्र वंपल्लें न्ही गे, आनी ती नेर खंय जावन आयली. आनी तावळ तो धनी ताका जाप दिता, हे नेर वंपचें काम आमच्या वैरीन केलां, त्या देखून समाधानीन रावा. आनी तो ते साकोर ताका म्हणटात, आमी हुमटून काडी जाय गी ही नेर. आनी तो धनी कितें म्हणटा, ना ना ना, तुमी जाता तितल्या मापान ती नेर हुमटून काडची न्हय, तुमचें तें आसोंक जाय सोंसणीकाय. आनी नेर आनी गोव वाडोवन येता आसतना पयलें तुमी नेर आराया आनी बांदा आनी उज्यांत उलपाया आनी गोव दस्तान करून म्हज्या गोदावांत घाला म्हणून. हाचो अर्थ आमी समजल्याव थर मोगल बाबडून आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी चिंताव, आमी चिंतिल्लें सारकें म्हणून. हांवें चिंतिल्लें सारकें, दुसऱ्यांनी चिंतिल्लें सारकें न्हय, हें चिंतप जायते फावटी आशिल्लें जेजूच्या वेळार जुदेवा मदें. आनी तशेंच पयल्या समुदायांत मातेव बरयता जुदेवाच्या समुदायाक. आनी पयल्या समुदायांत कोण सकट क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव म्हणलें तें एक विभजन आशिल्लें. आनी तें समजून घेवंक हांगासर ह्या वपारीचो अर्थ आमकां हांगासर व्यक्त जाता. आनी हो अर्थ कसलो आमी जाणाव जायते फावटी आमचे थंय सत आसा, आमचो भावार्थ आमी फाळूंक आसा, आमचो भावार्थ व्हरतो म्हूण चिंता. पूण देवा मुखार कोण सारको आनी कोण सारको न्हय, कोण सुकोन पडला, कोण सतानितीन जियेता, कोण अनितीन जियेता, हें देव मात्र सांगूंक साध्य आसा. त्या देखून आमी खंयच्याच रितीन दुसऱ्यांचेर अपराध मांडचो न्हय. पूण हांगासर आमी एका रितीन ही वपार आमच्याच स्वंत जिविताक लागू करयेत. कित्याक आमच्या जिवितांत आमी जाणाव बरें आसा, वायट आसा, पूण आमी वायट हुमटून काडूंक जाय, बरें आमी वाडोवंक जाय, सोडोंक जाय.
कित्याक हातूंत तावन आमकां ससनाच्या जिविताक वाट दाखोवची आनी वाट पावोवची रीत आमकां कळोन येता. पूण आमी हेरां विशयांत चिंत आसतना, हेरां विशयांत आमी आमच्या मोतींत चिंतना आठवण आसतना जायते फावटी आमी चिंता हेर सगळे सुकोवन पडल्यात, हांव मात्र सारको आसा म्हणून. तें चिंतप आमी सारकें करूंक प्रयत्न करचें, कित्याक ह्या ओपारी मुखांत्र आमकां जाय सोंसणीकाय. केदां आमचे थंय सोंसणीकाय आसा तो वळ आमी हेरांत थंय बरेंपण पळोवंक साध्य आसा. कोण एकलो फाड वाटेन चल्ला जावंकी पुरो, पूण ताचें थंय बरेंपण आसूंकी पुरो आनी त्या देखून तो वाडोवन वेता आसतना, मुखार वेता आसतना आमी ताचे वयर फाड चिंतच्या बदलाक आमी अवकाश करून दिवंक जाय, ताणें बरो जावंक, तिणें बरो जावंक. आनी त्या प्रमाणे आज जेजू आमकां सुमेस्तांक आपणे दिता. ह्या ओपारी मुखांत्र आमी जाता तितलें प्रयत्न करून हेरांच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक प्रयत्न करचे. निमाणें आमी मातेवाच्या 25व्या अध्यायांत वाचता एक अपुरबायची आनी एक लांब ओपार, आनी ती जावन आसा राय सिंहासनाचेर बसून आसतना ताच्या उजव्याक आशिल्ल्यांक तो कितें सांगता, येया आनी म्हज्या राजांत भितर सरा, कित्याक म्हज्या ल्हाना भावां खातीर तुवें कितें केलें तें तुवें म्हाकाच केलें. हांव ताण येयल्लो, तुवें म्हाका पिवंक दिलें, भुकेल्लो तुवें म्हाका खावंक दिलें, हांव विणगो आसलो तुवें म्हाका वस्तूर दिली, हांव बंदडेत आसलो तुवें म्हाका भेट दिली, हांव घरदार नासतना आसलो तुवें म्हाका आपणें दिवन तुज्या घरांत वस्ती करूंक फावो केलें. त्या देखून जें कितें तुवें म्हज्या ल्हाना भावां भयणींक केलां तें तुवें म्हाकाच केलां. भितर सर म्हज्या सर्गीच्या राजांत. आनी 10व्याक आशिल्ल्यांक तो कितें म्हणटा, चला म्हजे तावन, कित्याक तुमी म्हजे खातीर कांयच केल्लें ना, म्हज्या ल्हाना भावां खातीर तुमी कांयच केल्लें ना, आनी त्या देखून तुमकां फावो जातलो तो ससनाचो उजो. अशें म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत आमी हेरां विशयांत खंयच्याच रितीन एक चिंतप, पाड चिंतप चिंतचें न्ही, बगार बरें चिंतप आसा करूंक प्रयत्न करचें. कशें ते साकोर येवन म्हणाले की आमी हुमटून काडया गे म्हूण. आमकां केदाळे एक आशा आसा, आमकां पाड म्हूण दिसिल्लें सकडी हुमटून काडूंक. तें सारकें न्ही, कित्याक देवूच निमाणे घडये ताचे वयर एक चिंतून तोच इनामगी या शिक्षा दितलो तें आमी जाणा जावंक जाय. निमाणे घडये आज येतले आनी गोव आरावंड म्हज्या गुदावांत घालतले, जेजू कितें सांगता. आनी तशें नेर आरावन बांदून उज्यांत लासतले म्हूण सांगल्यार जो कोण बरें करता ताच्या जिवितांत ताका फावो जातलें एक बरें इनाम. आनी कोण फाड वाटेन चलता देवूच ताचेर एक जजमेंट, ताचेर एक न्याय करतलो आनी ताका फावो जाल्लें दितलो. आमी खंयच्याच रितीन न्याय करूंक साध्य ना, कित्याक हो जावन आसा एक विशेष सकत देवाची, आनी तोच ताचेर निचेव करतलो. कोणें बरें केलां ताका इनाम, कोणें पाड केलां ताका शिक्षा. त्या देखून म्हाका बाब भयणीनो, आयच्या दिसा ह्या ओपारीचेर आमी नियाळ करता आसतना मागया आमी देवा लागीं आमकां मेळोंक तो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत. आमी कशें हेरां विशयेन चिंतचें, कशें हेरां थंय आमी सोंसणीकायेन जियोवचें, आनी ह्या सोंसणीकाये मुखांत्र निमाणे घडये जें कितें देव आमकां दिता तें आमकां फावो जाल्लें दितलो. आनी त्या देखून बरें करूंक आमी प्रयत्न करया, बऱ्या वाटेन आमी चलया आनी न्याय नितीन चलोंक प्रयत्न करया. आनी कशें जेजून सांगलां, तुमी एकामेकाचो मोग करा, कसो हांवें तुमचो मोग केला तशें. ही चिंतना आमी मतीन दवरया आनी ह्या प्रत्येक आयतारा मागया देवाची कृपा आमच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक
आनी अशें देवाचें राज आमच्या जिवितांत आसा करूंक आनी देवाच्या राजाच्या नियमा प्रकार चलोंक आमकां तस्सो पवित्र आत्मा आदार दिवं दी. आमेन.